नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. वंदे मातरम ह्या राष्ट्रीय गिताची 150 वर्सां पुराय जावपाची कार्यावळ पुराय देशभरात व्हडा उमेदीन मनयली. ह्या गितांतल्यान प्रेरणा घेवन आमच्या स्वातंत्र्या खातीर झुजपी देशा खातीर जगचें अशें आवाहन मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी तरणाट्यांक केलां. गोंयांत जावपी आगामी भारतीय आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सव म्हळ्यार इफ्फी 2025 81 देशांतले 240 चित्रपट प्रदर्शीत जातले. गोवा विद्यापीठान 10 ते 14 नोव्हेंबर मेरेन भोपाळ मध्य प्रदेशात सेजी विद्यापीठात जावपी AIU साउथ वेस्ट झोनल इंटर युनिव्हर्सिटी जुडो सर्ती खातीर जुडो दादले आनी बायलो पंगड वेंचून काडला. आतां पुराय खबरो. वंदे मातरम ह्या राष्ट्रीय गिताची 150 वर्सां पुराय जावपाची कार्यावळ पुराय देशभरात व्हडा उमेदीन मनयली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींनी आज नवी दिल्लीत वंदे मातरम ह्या राष्ट्रीय गिताच्या 150व्या वर्साच्या स्मरणोत्सवाचें उक्तावण केलें. तांणी हे वार एक स्मारक तिकीट आनी नाणें प्रकाशीत केलें. वंदे मातरम 150.in हे पोर्टलूय तांणी सुरू केलें. ह्या वेळार उलयतना प्रधानमंत्र्यान म्हळें, मातरम का मूल भाव है भारत माँ भारती. भारत की शाश्वत संकल्पना, वो संकल्पना जिसने मानवता के प्रथम पहर से खुद को गढ़ना शुरू कर दिया, जिसने युगों युगों को एक एक अध्याय के रूप में पढ़ा, शून्य से शिखर तक उनकी यात्रा और शिखर से पुनः शून्य में उनका विलय. भारत ने ये सब कुछ देखा है. कला अकादमीच्या मास्टर दीनानाथ मंगेशकर सभाघरात आयज भारताचे राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम गिताच्या 150व्या वर्साच्या फाटभुंयेर खासा शासकीय कार्यावळीचें आयोजन केल्लें. ह्या गिताची दर एक ओळ आमच्या मातृभुमीची तोखणाय करता आनी इतली विविधताय आशिल्ल्या भारताक एकठांय हाडपाची प्रेरणा हें गीत आमकां दिता. ह्या गितांतल्यान प्रेरणा घेवन आमच्या स्वातंत्र्या खातीर झुजपी देशा खातीर जगचें अशें हांव तरणाट्यांक आवाहन करतां. भारताचे प्रगती खातीर तशेंच 2047 वर्साच्या विकसीत भारताच्या सपना खातीर जगात. तरणाट्यां खातीर जायत्यो संदी आसात. राष्ट्राच्या सपनांतल्यान आपली सपनाय पुरा करात आनी राष्ट्र निर्माते जायात अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी तरणाट्यांक आवाहन केलें. हें गीत आमच्या देशाच्या काळजाचे ठोके जाल्या अशें मुखार उलयतना तांणी सांगलें. फुडलीं कांय दसकां म्हत्वाचीं आसात आनी तातूंत तरणाट्यांची व्हडली भुमिका आसा अशें तांणी म्हळें. सुरवेक सगळ्यांनी एकठांय वंदे मातरम हें गीत गायलें. कला अकादमीच्या कर्मचाऱ्यांनी देशभक्ती वाद्यगितां सादर केलीं. कला आनी संस्कृती सचिव संतोष सुखदेव हांणी वंदे मातरम हें गीत देशाच्या स्वातंत्र्य संघर्शाच्या काळात लाखांनी भारतीयांचें झुजाचें गीत आशिल्लें आनी 150व्या वर्साचो उगडास वर्सभर चालू उरतलो अशें सांगलें. ह्या वेळार बंकिमचंद्र चटर्जींची आनंदमठ कादंबरी मानेस्तांनी प्रदर्शीत केली. ह्या वेळार राज्याचे मुखेल सचिव व्ही कांदवेलू, उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी अंकीत यादव, कला आनी संस्कृती खात्याचे संचालक विवेक नायक, शाळेचे विद्यार्थी तशेंच सरकारी अधिकारी आनी शिक्षक व्हड्या प्रमाणांत हजर आशिल्ले. आज नवी दिल्लीत आकाशवाणी भवनात वंदे मातरमाच्या 150व्या वर्धापन दिसा निमतान आयोजीत कार्यावळीत वृत्तसंस्थेचे अतिरिक्त महासंचालक धीरज एम काकडिया सहभागी जाले. ह्या कार्यावळीत खुबश्या कलाकारांनी एकठांय येवन न्यू ब्रॉडकास्टिंग हाऊसाच्या परिसरात राष्ट्रगीत गायलें. आकाशवाणी न्यूजा कडेन उलयतना सहभागी प्रभास श्रीवास्तव हांणी वंदे मातरम गावपाची संद मेळिल्ल्या बद्दल आनंद व्यक्त केलो. तांणी हे खातीर आपली आनी आपल्या टिमी खातीर अभिमानाचो खीण अशें म्हळें. वंदे मातरम ह्या राष्ट्रगिताची 150 वर्सां पुराय जावपाची परब गोंय नौदळ NCCच्या क्रमांक 1 नौदळ NCC विभागान पेडणेच्या बहुउद्देशीय खेळा स्टेडियमार व्हडा उमेदीन मनयली. राज्यभरांतल्यान वेगवेगळ्या शाळांनी आनी महाविद्यालयांतल्यान सुमार 600 नेवल NCC कॅडेटांनी ह्या कार्यावळीत वांटो घेतिलो. भारताच्या स्वातंत्र्य संघर्शाक प्रेरणा दिवपी आनी राष्ट्रीय एकचार घटमूट करपी कालातीत राष्ट्रगिताक नमन करपाक एक औपचारीक परेड आनी NCCचो ध्वज हुबोवन उत्सवाची सुरवात जाली. आयर्नमॅन 70.3 गोवा फांटो सर्तीची 5वी आवृत्ती 9 नोव्हेंबराक मिरामार हांगा सुरू जातली. ह्या सर्तींत अंदू 31 देशांतल्यान सुमार 1300 जाण भाग घेतले अशी माहिती भारत आयर्नमॅन सर्तीचे संस्थापक दीपक राज हांणी दिल्या. आयज आयर्नमॅन सर्तीची पदकां आनी जर्सीचे नामनेची बॉलिवूड अभिनेत्री सयामी खेर, आयर्नमॅन सर्तीचे संस्थापक दीपक राज तशेंच वेवसायीक अजय खन्ना हांच्या हस्तुकीं अनावरण जालें. ह्या सर्तींत 1.9 किलोमीटर पेंवप, 90 किलोमीटर चलप आनी 21.1 किलोमीटर धांवप अश्यो सर्ती आसतल्यो. गोंय राज्य आतां ह्या सर्तीच्या आयोजना खातीर केंद्र जावपाक लागलां. ह्यो सर्ती हेर देशांनी आयोजीत करप खूब खर्चीक जाता. मात गोंयांत रावप, येरादारी, खेळाक लागपी पोशक वातावरण सगळेंच उपलब्ध आशिल्ल्यान गोंय अशा खेळाच्या सर्ती खातीर योग्य थारता अशें दीपक राज हांणी ह्या वेळार म्हळें. निर्शेवणी आनी ताण पयस करपा खातीर खेळांतल्यान उर्जा मेळटा. ह्याच कारणाक लागून हांव आयर्नमॅन ह्या सर्तीक जोडलां अशें सयामी शेख हांणी ह्या वेळार उलयतना म्हळें. एकदां वेळ गेलो की तो परत मेळना. पयशे करूं येता मात बऱ्या भलायकी खातीर फीट रावप म्हत्वाचें अशें सयामीन मुखार म्हळें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
22 सितंबर नवरात्रि के पहले दिन से मातृशक्ति के लिए उपहार पनीर, शैम्पू, साबुन, टूथपेस्ट, हेयर ऑयल जैसी रोजमर्रा की और किचन की दर्जनों चीजों पर प्री जीएसटी दौर में लगता था 27% तक टैक्स, वो अब केवल 5%। नवरात्रि से ही देश के करोड़ों परिवार की जो जरूरतें हैं वो और अधिक सस्ती मिलनी शुरू हो जाएगी। कम टैक्स, ज्यादा बचत, नेक्स्ट जेन जीएसटी। आकाशवाणी पणजी आता मुखावेल्यो खबरो। आदिवासी विद्यार्थ्यां खातीरच्यो केंद्रीय शिश्यवृत्ती अर्ज करपाची मुजत वाडयल्या अशी माहिती गोंय सरकाराच्या आदिवासी वेव्हार संचालनालयान दिल्या। दर एका शाळेच्या प्राचार्यांनी ही माहिती विद्यार्थ्यां मेरेन पावोवची अशें परिपत्रकांत म्हळां, जाका लागून खंयचोच अनुसूचित जातीचो विद्यार्थी ह्या शिश्यवृत्ती पासून वंचीत उरचो ना। केंद्रीय शिश्यवृत्ती खातीर विद्यार्थ्याक 30 नोव्हेंबर मेरेन अर्ज करपाक मेळटले। शाळेच्या नोडल शिक्षका खातीर अर्ज मंजूर करपाची निमणी तारीख 20 डिसेंबर आसा, जाल्यार राज्य पावंड्यार तो 30 जानेवारी 2026 मेरेन उरतलो। 20 डिसेंबर मेरेन विद्यार्थ्याचे अर्ज मान्य करून केंद्र सरकाराच्या NSP पोर्टलाचेर अपलोड करचे अशें ह्या परिपत्रकांत म्हळां। मडगांवां तयार जावपी कोयराचेर दर दिसा प्रक्रिया करपा खातीर सोनसडो हांगा रोखडोच गॅसिफिकेशन तंत्रज्ञानाचेर चलपी प्रकल्प सुरू जातलो। मडगांवचे नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार हांणी ही म्हायती दिली। हो प्रकल्प उबारपाचें काम पुण्यातल्या कंपनीक दिलां। डिसेंबर म्हयन्याच्या निमण्या सप्तकांत वा जानेवारी म्हयन्याच्या पयल्या सप्तकांत हो प्रकल्प सुरू जातलो। ह्या प्रकल्पांत सरमिसळ आशिल्ल्या कोयराचेर प्रक्रिया जाता अशें तांणी सांगलें। आयज मडगांव पालिका मंडळाची खाशेली बसका जाली। ह्या बसके उपरांत प्रसार माध्यमां कडेन उलयतना शिरोडकार हांणी ह्या प्रकल्पांत दर दिसा 10 टन कोयराचेर प्रक्रिया जातली। सुमार 7.5 कोटी रुपया खर्चून हो प्रकल्प बांदतले अशें सांगलें। आयच्या बसकेंत मडगांव शिगमोत्सव पालिके वतीन मनोवपा खातीर एक समिती काडपाचो निर्णय जालो। गोंयांत जावपी आगामी भारतीय आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सव म्हळ्यार इफ्फी 2025 निर्मात्यां खातीर जगा कडेन एक पूल म्हणून काम करतलो अशें नवी दिल्लींत पत्रकार परिशदेंत उलयतना म्हायती आनी प्रसारण राज्य मंत्री डॉ. एल. मुरुगन हांणी म्हळें, चित्रपट महोत्सवांत 81 देशांतले 240 चित्रपट प्रदर्शीत जातले। देखून इफ्फी भारतीय चित्रपटाक एक जागतीक व्यासपीठ प्रदान करतली। इफ्फीत AI आनी AI आधारीत सामग्री खातीर समर्पीत विभागा सयत नवीन तंत्रज्ञानाचो समावेश करतले। ह्या वर्सा बायलांनी दिग्दर्शीत केल्ले 50 परस चड चित्रपट प्रदर्शीत करतले, जाका लागून सरकाराच्या नारी शक्तीच्या दृष्टिकोनाक चालना मेळटली अशें तांणी सांगलें। Traditional opening takes place this year. Apart from that, a parade opening itself, the parade from media cinema houses from the states, the cultural troops, they do parade in the Goa streets. So this is a new initiative this year we taken. ह्या वेळार माहिती आनी प्रसारण सचिव संजय जाजू हांणी म्हायती दिली। International Film Festival is to an extent our effort to showcase the cinematic diversity that we have in our country. At the same time, provide opportunities to global filmmakers to come and screen their films to the cinephiles who come in from not just India but from various parts of the world. ह्या वेळार भारताच्या फिल्मांत वापरपी तंत्रज्ञानाविशीं फिल्म कलाकार, निर्माता आनी निर्देशक शेखर कपूर हांणी सांगलें। Culture and nation of storytellers, and we have to take our stories outside, not just because we say, "Arey, hum Indian hain, hum apni kahani sunayenge," because these stories are relevant to the world. The morality, the culture, the conflicts are relevant to whatever is going on in the rest of the world. That's why India becomes so important, and that's where technology becomes so important. That we use technology. Itne cinema halls hai nahi duniya mein jahan hamari kahani aa sakti hai. Do it with technology. We do it with AI. भारतीय फिल्माची जागतिक पावंड्यार महत्व आनी मुखार पावल्यात हे विशीं तांणी सांगलें। Indian films are surpassing Hollywood. In Canada, the same thing is happening. In Europe, the same thing. They're not surpassing it. But Indian films are becoming more and more important. So the more young people come and participate, the more our stories are taken outside. Our culture is taken outside. And therefore, we must go on. And thank you very much for including and making this so inclusive. गोवा विद्यापीठान 10 ते 14 नोव्हेंबर मेरेन भोपाळ मध्य प्रदेशात सेजी विद्यापीठात जावपी AIU साउथ वेस्ट झोनल इंटर युनिव्हर्सिटी जुडो सर्तीत वांटो घेवपा खातीर जुडो दादलो आनी बायलो पंगड वेंचून काडला। पंगडा खातीर किट वितरण आनी निरोप सुवाळो 5 नोव्हेंबराक गोवा विद्यापीठाच्या खेळा विभागात आयोजीत केल्लो। पणजे वेळाचेर नोंद केल्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 31.2 डिग्री सेल्सियस तर किमान 22.9 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला। राज्यात फुडले कांय दीस कांय वाठारांनी हलको प्रमाणात पावस आनी धुकें पडूं येता। चडशे कडेन वातावरण सुकें आसतलें अशें वेधशाळेन सांगलां। आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट काय मुखेल खबरो। वंदे मातरम ह्या राष्ट्रीय गिताची 150 वर्सां पुराय जावपाची कार्यावळ पुराय देशभरात व्हडा उमेदीन मनयली। ह्या गितांतल्यान प्रेरणा घेवन आमच्या स्वातंत्र्या खातीर झुजपी देशा खातीर जगचें अशें आवाहन मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी तरणाट्यांक केलां।
गोंयांत जावपी आगामी भारतीय आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सव म्हळ्यार इफ्फी 2025 81 देशांतले 240 चित्रपट प्रदर्शीत जातले. गोवा विद्यापीठान 10 ते 14 नोव्हेंबर मेरेन भोपाळ मध्य प्रदेशात सेजी विद्यापीठात जावपी AIU साउथ वेस्ट झोनल इंटर युनिव्हर्सिटी जुडो सर्ती खातीर जुडो दादले आनी बायलो पंगड वेंचून काडला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.